कळसा भंडुरा प्रकल्पाक टायगर कॉरिडॉर इको सेन्सिटिव्ह झोनाची मोठी आडखळ. केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी म्हणटात डीपीआराक गोंयची हरकत. पर्यावरण रानां खात्यानूय मागला स्पश्टीकरण. म्हादयची स्कीम चालीक लावची, डीपीआर मान्य, गोंयाकडच्यान आडखळ. कर्नाटकी शेतकारांचे मंत्री प्रल्हाद जोशीच्या हुबळी घराकडेन आंदोलन. आडखळी कडेक काडपाचे जोशीचे उतर. 2021च्या प्रादेशिक आराखड्याच्या ड्राफ्टात रस्त्याचे लिंक, रुंदी, प्लानिंगात शेकड्यांनी चुको. शेतांतल्यान पर्यावरण संवेदनशील वाठार, प्रायव्हेट जाग्यांतल्यान रस्ते. बायपास जाय म्हूण भोमकार एकठांय, रस्तो रुंदीकरणाक विरोध. आमदार गोविंद सुवातीर बायपास जाय जाल्यार लोकांनीच अलायनमेंट दाखोवचो, जमीन मालकांच्यो एनओसी हाडच्यो. सुभाषाक उडयलो म्हूण सांगे 5 वर्सां उरले फाटीं. मुख्यमंत्री म्हणटा आयआयटी लोकांच्या बऱ्याक, सुभाषाच्या भरीक न्ही. सुभाषाच्या वाडदिसा कावऱ्या पंचायत बिल्डिंग उक्ती. काँग्रेस प्रदेश समितीवेल्यान कडेक आशिल्लो आदलो प्रदेश अध्यक्ष गिरीशाची आजीव आमंत्रित म्हूण काँग्रेसीच्या वर्किंग समितीचेर नेमणूक. लोकसभा उमेदवार फायनल करूंक खंय गिरीशाचो वांटो. असंतुष्टांक काँग्रेसच्या केंद्रीय समितीत सुवात. खासदार शशी थरूर राजस्थानातलो असंतुष्ट पायलटाक केले सीडब्ल्यूसी वांगडी. खडगेच्या निर्णयाचेर थरूर खोशी. पायलटाक दितले लोकसभेक एका राज्याची जबाबदारी. गांजेच्या गांजेश्वरी आनी शांतादुर्गेचे देऊळ चोरांनी फोडले. दिवल्यो, फंडपेटी फोडून कॅश आनी वस्ती मेळून 1.5 लाखाचे म्हालवज फारायले. पुलीस चोरांक सोदतात. तृणमूल सोडल्या उपरांत चर्चिल एनसीपी अजित पवार गटाच्या संपर्कात. प्रफुल्ल पटेल मेळ्ळो चर्चिलाक. बरेपण खंय पटेला कडेन शरद पवाराच्या संपर्कात ना. चर्चिलाचे मिडियाक शिनाल. नागपंचमीन श्रावणाची व्रता उत्सव सुरू. नागाक दूध लायांचो प्रसाद. घराघरांनी पातोळ्यो, गोडशी. भुंयेक दुखोवप ना, कातप चिरप ना. गोंयकारांची नागपंचम भक्तिभावान. देशात कोविडाच्यो नवे केशी 50, ऍक्टिव्ह केशी 1441. 47 वर्सां उपरांत पयलेच फावट रशियाचे चंद्र मिशन फेल. लुना 25 स्पेसक्राफ्ट चंद्रार क्रॅश. रशियन स्पेस एजन्सीन दिली म्हायती. चंद्रयान 3 ऑगस्टाच्या 23 तारखेर स जावन चार मिनटांनी जावं येता लँड. इस्रोन दिली म्हायती. येसस्वी जाल्यार अमेरिका, रशिया, चीना उपरांत भारत चवथे सुवातीर. गोंय सुटके झुजात तेरेखोल हुतात्मो जाल्ल्या शेषनाथ वाडेकाराच्या फामिलीचेर संकट. चलो जयवंत वाडेकार आयसीयू, सरकारान आदार करचो म्हूण उलो. हिमालयीन वाठारांत मोदी सरकारान कशी रस्ते उदरगत जाल्या ती लोकां मेरेन पावयली म्हूण मंत्री किरण रिजिजून मानले राहुल गांधीचे उपकार. राहुलान लडाख ट्रिपीचे शेअर केल्ले फोटो. डीआरडीओचे अनमॅन एअरक्राफ्ट कर्नाटकाच्या हरिहरात क्रॅश. थळाव्यांनी यूएव्ही क्रॅश लँड जाताना पळयले, घाले पुलिसांच्या कानार. आदलो आरबीआय गव्हर्नर रघुराम राजन बरो अर्थशास्त्री, आता जाला राजकारणी, करता शॅडो बॉक्सिंग. पीआयएल स्किमीचेर रघुराम राजनान टिका केल्या उपरांत मंत्री अश्विनी वैष्णवाची जाप. हिलरी चक्रीवादळाच्या फाटभुंयेर अमेरिकेच्या कॅलिफोर्नियात एमर्जन्सी जाहीर. विमानां रद्द. मोठो पावस आनी वाऱ्याचो भंय. लोकांनी खबरदारी घेवची, राष्ट्रपती बायडनाचो उलो. पाकिस्तानाच्या वजिरिस्तान वाठारात आतंकवादी हल्लो. बॉम्ब स्फोटात 11 कामगारांक मरण. शेअर मार्केट ग्रीनान बंद. सेन्सेक्स 65,216, निफ्टी 19,393 बंद.